बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर, 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो पनासाव्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरुमदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगल्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारियेक देवान स्वर्गार स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशणी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रीमती तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावस त्या मदें तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून, करून, माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायलां बसायलां तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. पामाये यो माये, गे आमकां तुज्याच गोपान. पामाये यो माये, गे गे आमकां तुज्याच गोपान.